नमस्कार. आज आम्ही आसात ते शिरोड्या भागान आणि शिरोड्या वाठारांत तुमकां खबर आसतलें की सुभाष शिरोडकराले चली जे गौरी शिरोडकर डॉक्टर गौरी शिरोडकर हे झेडपी इलेक्शनाक लागून उबे रावल्ले आसा आणि आता तुम्ही पळयलां आसतलें कशें तेंच्या बरोबर जे कार्यकर्ते आसात जितले उमेदीन तेंच्या बरोबर भोंवतात आणि जवळ जवळ म्हाका दिसता सगळे मतदारसंघातले वार्डांनी ते भोंवला आणि तेका बऱ्या पद्दतीन तेका रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा आणि म्हाका दिसता जे 200 समोर सेल्फ हेल्प ग्रुप जे बायलांचे तेंच्या बरोबर आसा जे विविध ते शिवण क्लासीस जावं आनी कितें हँडलूम्स म्हण अशे पद्दतीन तेंकां तेणें शिकवण तशी दिल्ली आसा आनी त्याच प्रमाणे आतां बायलांनी म्हणलां अशें की आतां गौरी बरोबर रावपाक जाय आनी तेका भरघोस मतांनी निवडून दिवपाची वेळ येयल्ली आसा आनी तेन्ना सपोज जर ते गौरी निवडून आयले जाल्यार बायलां खातीर खरेंच कितें तरी करपाचेंय तेच्या मनान प्लॅन आसा. सो म्हाका दिसता जवळ जवळ शिरोड्या भागान तरी कॅन्डिडेट असो ऑपोजिशन कोण दिसना तर प्रत्येक कडेन वाड्या वाड्यांनी तेजे प्रचार हो चालू आसा. काल जाहीर सभा जाल्यो आणि त्याच प्रमाणे आता डोर टू डोर कॅम्पेन आणि आता कॉर्नर मिटिंगी अश्यो तेंगेल्यो कंटिन्यू ह्या भागान कंटिन्यू चालू आसा. माझे नाव सुमती नायक, हांव एक्स झेडपी शिरोडा. आज तुम्ही पळयलां की आमगे भारतीय जनता पार्टीचे आमचे गौरी बाय आज झेडपी म्हणून इलेक्शनां लढटा आणि आमचे बरोबर हो जो जनसमुदाय आसा हो तुम्ही पळयलाच. आणि गौरी बाबतीन सांगपाचें म्हणल्यार कांयच ना, कारण ते ल्हान आसतनाच्यान आतां पर्यंत सदांच ते आमचे बरोबर सोशल वर्क करीत आसा. आपल्याली बापायच्या खाना खान लावन तेणें आमकां बायलां जावं युथाक अश्यो बऱ्यो बऱ्यो स्किमी जावं बरें बरें कितें काम हें सगळें आमगे गौरी बायेन केल्लें आसा. तेन्ना आमी आनी कोणा वळख दाखोवपाची ना. जवळ जवळ 200 सुमार तेगेले ग्रुप्स साम बरे आसा जेणे करून त्यो बायलो स्वता काम करून आपल्या कितें तरी घरां आदार असो म्हणून हे ते स्किमीची मार्फत कसली कसली हे आपल्याली सामान करून जुटाची म्हणटू सगळी हे बॅग करप अशें करून ती आज हे सेल्फ हेल्प ग्रुपा मार्फत खूब जोडीत आहा. आणि लोकांक खबर आसा गौरी हे बरें शिकलेले भुरगे, यंग यूथ, स्मायलिंग फेस आणि सद्दां लोकां बरोबर सा ल्हानपणान वागलेले अशें आमचे हे ल्हान आसतना आमचे बरोबर खेळपी भुरगे हे सगळ्यांक खबर आहा की गौरी दिदी हे बेस्ट भुरगे म्हणून. आणि इतलें न्हू तर तेणें लोकां कडच्यान बरी लोकां मन जिखल्यांक लोकां बायलां खातीर युथां खातीर बरो विकास करचो ह्या हेतून तेणें आतां तेका आमी हेणें BJPन तेका हें तिकेट दिल्ली आसा. लोकां सगळ्यां कडेन मागता की 20 तारखेक ते 20 तारखेक गौरी बायेक तुमी बहुमोल मत दिवन आमचे शिरोड्या कमळ फुलोवचें आणि आमचो बायलांचो युथाचो सगळे लोकांचो सर्वांगीण विकास करपा खातीर तेका आमी निवडून धाडपाचें भरघोस मतांनी. जय हिंद. हांव सुनील नायक, डेप्युटी सरपंच विलेज पंचायत शिरोडा आणि हो म्हाजो वार्ड. शिरोडा पंचायतीन वार्ड हो आमचो नंबर 1 आणि बूथ आमचो 2 बूथ लागता आमकां 21 आणि 22. आयज आमचे डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आयले आमचे कॅन्डिडेट भाजपाचे डॉक्टर गौरी मॅडम आणि आमी बूथ नंबर 21 कंप्लीट केला आणि खूब आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळा, रिस्पॉन्सूय आमकां बरो मेळ्ळा. त्याच प्रमाणे आतां आमी सांजचे जे इवनिंग टायम येयलो तो आमी हांगसर आमी बूथ नंबर 22 आमी चालू केलो आणि हाफ एन एरिया आमी कवर अप केले कित्याक हो जो वार्ड आसा तो भरपूर व्हडलो आसा आणि हे ज्या वार्डार आमचे भाऊन माननीय WRD मिनिस्टर सुभाष भाऊन भरपूर कामां केली आहा. तेतूंतल्यान हे आमचे गौरी मॅडमीक भरपूर मत पडटली अशी म्हाका खात्री आसा. आणि जे आमचे गांव भाव हे म्हाजे बरोबर सदांच आसता आणि गौरी बरोबर आसतले, भाऊच्या बरोबर आसतले. इतले सांगून हांव म्हागे 2 शब्द सोंपयता. जय श्रीराम. नमस्कार. हांव गौरी डॉक्टर गौरी सुभाष शिरोडकर. हांव शिरोडा जिल्हा पंचायत मतदारसंघातल्यान BJPचे उमेदवार म्हणून ह्या जिल्हा पंचायत निवडणुकीक उबे रावला. आणि आज आमचो बूथ नंबर 21 आणि 22 ह्या दोन्ही बुथांचेर आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग केला सकाळच्यान. आणि तुमकां दिसलाच आसतलें की सगळे कडेन आमकां इतलो उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळटा. म्हणजे कार्यकर्त्यांचे मदीं इतली उमेद आसा आणि आमी ज्या ज्या घरान वता थंय प्रत्येक घरांतल्यानी आमकां इतलो बरो म्हणजे हे मेळटा की आमी तुमच्या बरोबरच आसा, आमी BJP सोडून आणि दुसरे खंयच्या पार्टी बरोबर ना अशे पद्दतीचो आमकां एक रिस्पॉन्स मेळटा. काही घरांनी तर आमची सामकी म्हणजे आरत करून म्हणटा तसं स्वागत करता की जाले तुमी जिखले अशें म्हणून. तर ही सगळी उमेद आणि सगळो जो रिस्पॉन्स आसा लोकांचो तो पळोवन म्हाका सामकी म्हणजे पुरेपूर 101% खात्री आसा की आमी येता ते 20 तारखेक सामकी भरघोस मतांनी निवडून येतली. आणि तेजे फुडले 5 वर्सांची जी जबाबदारी आसा ती आमी सगळे कार्यकर्ते आमचे एक्स ZP आणि आमचे सरपंच पंच आणि कार्यकर्ते सगळे मिळून आमी टीम वर्क अशें म्हणून फुडले 5 वर्सां खातीर बीन लोकांची सेवा करपाक आमी तयारी आसा, म्हणजे आमची तयारी आसा.
सगळ्यांक देव बरें करूं. अशें कितें प्रायोरिटीचेर तुजें काम आसतलें तें चिंतलां आसतलें की महिलांक लागून मुद्दाम करून तूं करपाक सोदतलें शिरोडा मतदारसंघात? महिलांक लागून करपाचें म्हणल्यार आतां पर्यंत आमचे खुबश्यो एक्टिविटी चालू आसा, पूण मेन जो हें आसा इंटेंशन किंवा उद्देश तो म्हणजे प्रत्येक महिला आत्मनिर्भर जावची, आपल्या स्वताच्या पांयार उबी रावची. ती मागीर नोकरीच्या माध्यमांतल्यान आसूं खंय बारीक सारीक, किंवा आपलो स्वताचो वेवसाय चड करून ती बारीक आपले जी कितें कला आसा त्या टॅलंटांतल्यान तिणें आपले स्वताचे पयशे जोडपाक, ती मागीर हँडलुमाचे आसूं किंवा हँडीक्राफ्टाची किंवा इतर कितें. सो तांकां त्या पद्दतीन तेंचे स्कील डेवलप करप आनी तांकां मार्केटिंगा खातीर सपोर्ट करप हें आमचें चड मेन फोकस आसतलो. सो आतां पर्यंत कितले सेल्फ हेल्प ग्रूप तुमचे आसा शिरोड्यान सद्या कार्यरत? सेल्फ हेल्प ग्रूप आमचे 200चे वयर आसात शिरोड्या हितून मतदारसंघा भितर, आणि सगळे एक्टिवली म्हणजे कितें नाल्यार कितें तरी एक्टिविटी करत आसात लायव्हलीहुडाचे. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.